प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी रुपाचो रचलो आनी जबाबदारेन आनी बागेवनपणीन जिवंक तांकां आपोवणें दिलें. आयज आमी सगळ्या सांता भक्तांची दोगाची परब संभ्रमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा स्वर्गात भोव व्हडली मजुरी तुमची. आयज पवित्र सभेन जांकां सांत म्हूण परगटल्यान, तशेंच जांकां सभे माजार आजून सांत म्हूण परगटूंक नात तांचोय आमी उगडास करता. तांचो उगडास करून आमचे पासत देवा लागीं विनंती करूंक मागता. हो दीस सांता भक्तांचो एकठांय घुणायता. सगळे सांता भक्त ताळण्याचेर आनी कश्टांचेर जळीत व्हरून देवाचे खोशे प्रमाणे आपले जिवीत जियेले आनी हाचोच फळ ती जेजू बराबर स्वर्गार राज्यांत अनुभवतात. तांचे विणवणेन आमी सर्गी राजाचे वांगडी जावन एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक बापा लागीं ह्या मिसा बेटीन मागुया. प्रवेश गीत घेऊया. हिम नंबर 29, 29, पेज नंबर 31, 31. आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणान बाबानू, संतोषाच्या वडू माळ्यान सुमयाच्या नांवान आयज आमी सगळीं सांता भक्तांची दाबाजी परब संभ्रमता. ह्या परबे वरवीं इगरोज पात आमकां जण एकल्यात सांत आनी भोग जावन देवाची आपुरबायेची भुरगीं जावन ताच्या मुखार, ताच्या सिंहासना मुखार, देवाच्या मेंढऱ्याच्या मुखार दोवी नांगोस्त्रां घालून आदान जोईताच्यो ताळयो घेवन उबी रावंक आपयता. कितें हे जिवीत मेळोवचे पासत आमी आमच्या जिवितांत तयारी केल्या. जर आमी चुकल्या जाल्यार त्या वेळाचो उगडास दवरया. पातकाची दूख धरून देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बोगसणे मागून म्हणया. हांव पातकी सोर पळयदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदां जावं लागली सगळ्या दुर्गुणान आनी भक्तान. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजी कशेंच्या सर्वीस देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पोदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia, Kaku.
page number 5. सोरपोतवेदार शासनाच्या देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्ले जोईक एकाच दिसा सोमरमूंक आनी ह्या जोईता पासत तुका वाखाणूंक आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जोईतीवोन भावा भयणींक मुखार घालून हे प्रार्थना आमी विश्वासान करता. स्वर्गीतांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुझ्या पवित्र आत्म्याची शुभम करपेन या संवसारान आमकां विश्वासी सांबाळ. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. हांवें जुआवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेंतितान येता तो पळयलो. ज्या चौगा देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपोलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक व सोमदिराक व झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलेल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता दोवांच्या सगळ्या कुळांतली 144,000 हे जातोच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपोस हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो, कुळांचो, परसांचो आनी भासांचो तो लोक. दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिंवासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिंवासनार बसलेल्या आमच्या देवाक
आनी तशे मेंढऱ्याक जय. शिनवासोना जाणट्या आनी 4 जिव्या रोचना भोवती आसले ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून ताणें म्हटलें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवे नेसल्यांत ती कोण आनी खंय तावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणा. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाड्यांतलो सोलामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. म्हणया, असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळी. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताचेच प्रितूम दोर्या वयर ताणेच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या. ताणेच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजांचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लब्ध ना तसल्याच मनशांक. जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत आसात. तुझे मुख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. पागेबोन जुवावाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बाबान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केले, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच ताव आमी देवाची भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आपूण आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकी जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेळ शुद्ध, तशी ताचेर हो भरोसो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतोरें. उद्गाराक आमी उबी रावया. कोसतल्यानो तुमी, भार व्हरतल्यानो तुमी, म्हजेशी याद सगळी. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातेवा पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांची उरपुंजीक पळोवन जेजू डोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताची सरशी आयले तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खोशये मनान गरीब ती सुबागी सुर्गीचे रास तांचे शांत ती सुबागी प्रितूम तांचे दायज रुदोन कोत्तात ती सुबागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रामाणीकपणान तानेतात आनी भुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी करतलो दोयाळ ती सुबागी देव तांची दया करतलो काळजान नितोळ ती सुबागी ती देवाक पळयतली सवस काय कोत्तात ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रामाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी सुर्गीचे रास तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचे आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी खुशाल आनी संतोश भरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता रितीच्या भयणांनो आनी बाबांनो आयच्या मिसा बलिदानांत आमी सुरवात दिनवाशी काळजाचें गीत गावन केली आनी ह्या ओरेसांवाची उतरां आयच्या मिसाच्या सुरवातीच्या उतरांत जी मिसलान आमकां पळोवंक मेळटात ताका साजिशी हांत जंय आमकां इग्रज मात सांगता की आमी सोमया सवें खुशाल भरीत जावया कित्याक आयज हो पोरबेचो दीस आमी आमच्या सांता भक्तांक सांगता तांकां मान दिवंक संभ्रमता ज्या दिसा सगळे आयज गोडवे खुशालकायेन देवाच्या पुताची स्तुत गायतात ही उतरां आमकां जण एकल्याक एकूच सांगूंक सोदतात की आमी आमच्या सगळ्या भावा भयणां वांगडा जीं आमच्या फुडें गेल्यांत आनी तांणी ह्या संवसारांतल्या आपल्या यात्रेंत सगळ्या वायटाचेर जैत मेळयला आनी हे जैताची तुरतरी वाजयत कशी ही सगळ्या आंज बोडव्या सांगाता एकठांय जावन देवा मुखार आहात आनी हे जाता प्रितीच्या भयणांनो बाबांनो आमच्या एक फेस कित्याक आमच्या भाव भयणांनी आमी जशें जिवीत जियेता तशें जिवीत जियनूय एक जैत व्हेला आनी ती आयज सुर्गीच्या राज्यांत आहा हे जाता फेस आमच्या भावार्थाचे भावार्थान ची आमी जेन्ना परगोटणी करता सोत मानता म्हणटा तेन्ना खेरीतपणी आमी म्हणटा हांव पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरता कॅथलीक इगोर्जेचेर विश्वास दवरता सगळ्या सांता भक्तांचेर विश्वास दवरता ही उतरां जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ह्या उतरांतल्यान आमी सांगता देवाक की आमी आमच्या फुडें गेलेली जी भाव भयणां आहात जी आयज सर्गीचे राज अनुभवून आहात तांच्या सांगाता हे सगळे मनशां कूळ सुरवेथान आतां पर्यंत ज्या मनशांक तुवें जल्माक हाडले आनी त्या लोकांनी तुज्या उतरा प्रमाणे आपले जिवीत जियेले तांच्या सांगाता आमी तुजी स्तुत गायता म्हटल्यार आमी एक कुटुंब कशें इन ट्रू कम्युनियन सगळीं सांगाता येवन
तुका आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासता. ही परब जाता आमकां जण एकल्याक आमच्या अस्तित्वाची, आमच्या व्यक्तिमत्वाची. कित्याक आयच्या परबे वरवीं आमी सगळीं जाणां इगोर्जेचें खरें व्यक्तिमत्व ताचो आमी संभ्रम करता. बाबसाहेब बेनेडिक्ट 16वो ह्या परबेच्या निमित्तान आपल्या शर्मान अशें सांगता की आयची परब खरें म्हटल्यार ह्या इग्रोज मातीचें एक व्यक्तिमत्व कशें सगळ्या भक्तांची आवय. ही परबेची आमी संभ्रमणी करता. कित्याक आयचे परबे वरवीं इग्रोज मात मानून घेता की सर्गीच्या राज्यांत एक अशी शासनाचें शहर तयार जातलें जाची आमकां आदी फुडेंच जोवान आपल्या प्रकाशनीच्या ग्रंथान वळख दिल्या. ह्या शहराची आमी सगळीं भागीदारां जावन आसा आनी देखून आमी ह्या आवयची, ह्या इग्रोज मातीची सुपुल्ली भुरगीं जीं देवाताय आपले जिवीत प्रामाणीकपणाचें जियेतात, तांकां खात्री आहा की एक दीस ह्या संवसारांतसून कडसरून गेल्या उपरांत आमी आमच्या हेर भावा भयणा बराबर सर्गीच्या राज्यान जिव्या देवाचे मुखामळ पळोवन ताका दिनवास आनी आर्गां दिवंक पावतल्या. जाल्यार ही परब आमकां एक भाशेचें आव्हान आमकां जण एकल्याक सांगूंक सोदता की आमी जर आमच्या ह्या भावा भयणा भाशेन जर तांच्या पावलांनी पावलां घालून जर चलोंक लागल्या जाल्यार आमकां देखून ह्या सर्गीच्या राज्याचो इनाम मेळटलो. भाग्योन आगोस्तीन हें आव्हान आपल्या जिवितान खरेपणी स्विकारता. आमी पळयता भाग्योन आगोस्तीन जेन्ना हें आव्हान स्विकारता तेन्ना म्हणटा आपणाकूच जर कितें ती जर आपल्या जिवितान भाग्यवन जावन पावल्यांत जाल्यार हांव कित्याक जावचो ना. आयची परब आमकां जण एकल्याक हें आव्हान आमचें सामक्यार दवरता. जर ही आमची भाव भयणां आपल्या जिवितान आमचे भाशेनूच ह्या संवसारांत जिवीत जियेलीं, सगळ्या कश्टांत दुमाळ्यान तांणी ह्या संवसारांतलो अनुभव घेतलो, तरी आसतना जर ही भाव भयणां सर्गीचें राज मेळोवंक शकतात जाल्यार आमी आमच्या जिवितान हें राज कित्याक मेळोवंक शकना? कित्याक आमी भाग्यवन जावन पावोवचो ना? आयचो सेवा धर्मांतलीं वाचपां किरीत भाशेन आमकां हो उलो मारतात आनी हो मुद्दो, हो विशय आमच्या मुखार दवरतात. पळयात आजच्या पयल्या वाचपांत जे प्रकाशनीच्या ग्रंथांतले घेतलेले आहा, जो हांव आपल्या एका दृश्टांतांत, एका विजनांत सजमून घेता कशे भाशेन हे संवसारी जिवीत सोंपल्या उपरांत आमचे किरीत भाशेन जिवीत आसतलें. तो आमकां दोन म्हत्वाची विजन्स दिता. पयल्या विजनान आमकां सांगता की ही यात्रा जी यात्रेकरां ह्या संवसारांत जियेतात तांचे सुरशीं देव आपले 4 आंजबोडवे धाडटले आनी हे आंजबोडवे किरीतपणी सगळ्या संवसाराचेर आनी दर्याचेर देखून भोंवतले, संवार करूंक, निसंटण करूंक. पूण ताचे आदी हे वावर करचे आदी तांकां एक हुकूम घालो आनी तांकां सांगलें तुमी रावात जो पर्यंत आमी देवाच्या सेवकांचेर, तांच्या माथ्याचेर आमी मोर मारिना. आनी जेन्ना ही मोर मारली तेन्ना लागीं लागीं 144,000 सगळे लोक जे इस्रायल पोरजेचे आसलेले त्या ट्रायबांतले, तांच्या गतींतले 144,000 लोक तोपात वाटावले. जाल्यार अशे जायते अनुभवल्या उपरांत दुसरो दृश्टांत जो हांव तांकां दिता आनी म्हणटा की आनी एक हांवें दृश्टांत पळयलो, ताचे भितर एक जायतो व्हडलो जमो हांवें पळयलो जावं मोजूंक जायनासलो. वेगवेगळ्या देशाचो, वेगवेगळ्या कातीचो, वेगवेगळ्या ट्रायबाचो, वेगवेगळ्या भाशेचो. घडयेक आमकां म्हणूंक जायत सगळे आबेला पासून, अब्रामा पासून, जुन्या काळांतले सगळे प्रामाणीक मनशां पासून जे जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ख्रिस्ती भावाट आपल्या जिवितांत स्विकारले
पूण ह्या बाबाटा पासून मेल्ले ते आदले आमचे पुर्वज सगळे लोक इवन नव्या करारांतले जे जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हण मानूंक पावले, हे सगळे लोक घडयेक थंय आयले आनी ते सिंहासना मुखार देवाच्या मेंढऱ्या मुखार सरपटले आनी तांणी दोव्यान वस्त्रां न्हेसलेलीं, तांच्या हातान ताळयो आसल्यो दाखोवन दिवंक तांणी ह्या संवसाराचेर जैत पेल्लें. हें पुस्तक जेन्ना बरयल्लें तेन्ना लागीं 100 वर्सां उपरांत, म्हटल्यार लागीं 70 ते 80 वर्सां जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत हो टायम जावन आसलेलो रोमन लोकांचो, जो जायतो कश्ट आनी दुमाळो क्रिस्ती भावार्थ्यांक दिताले. ह्या पुस्तकाचो एकूच उद्देश, एकूच संदेश आमकां आसा की जर जेजू क्रिस्तान आमचेर जैत मेला जाल्यार ताच्या पाटलावदारांक देखून जैत मेळटलें. देखून ह्या कश्टाच्या वेळार देखून आमी जैताचें गीत गावन देवाच्या मुखार उबे रावंक आशोंक जाय. जे भाशेन क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जायते लोकांनी बाबाट स्विकारलो खरो, पूण तांच्या बाबाटाक लागून तांकां जायतो दुमाळो मेळ्ळो. ह्या दुमाळ्यान देखून ते विश्वासी रावले आनी जेन्ना ते विश्वासीपणाची जिवीत जिवंक लागले, तांच्या मरणान देखून तांणी जैत मेळयलें. होच महत्वाचो संदेश आयज आमी आमच्या शुभवर्तमानान देखून आयकता. आमी पळयता आयच्या शुभवर्तमानान जेजू आमकां भाग्या दिता. मातेव शुभवर्तमानकार किरीत भाशेन ही भाग्यां जेजूच्या तोंडांतल्यान एका पर्वताचेर दिता आनी ह्या पर्वताच्या शर्मावाची सुरवात हांगासरल्यान जाता. मातेव किरीतपणी ह्या संदर्भांसून आमकां सांगूंक सोदता की जो भाशेन मोइशेसान इस्रायल पोरजेक 10 मान्नामेन दिले, तसो जेजू देखून पर्वताचेर एक नवो मोइशेस कसो आमकां नवे मान्नामेन दिता आनी ते मान्नामेन जातात भाग्यां. ह्या भाग्यांत किरीत भाशेन एक सकारात्मक भूमिका जेजू आमच्या मुखार दवरता. न्हय नकारात्मक, तुमी करूचे न्हय, तुमी हें करूचे न्हय अशें न्हू उलयता. जेजू किरीत भाशेन आमकां सांगता हे भाशेन सकारात्मक जावन हे भाशेन तुमी जियात. पळयात भाग्योन मातेव ह्या शुभवर्तमान ह्या भाग्यांसून 2 भाशेन आमकां जेजूच्या तोंडांतलीं उतरां आमकां आमच्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर आमी पळयता प्रत्येक भाग्यान पयलो भाग आमकां ह्या संवसारांतले कश्ट आनी दुमाळ्याचेर नियाळ करूंक आपयता. जाल्यार दुसऱ्या भागांत ह्या कश्टांसून ह्या दुमाळ्यांसून आमी देवाक आर्गां दिवंक पावतल्या आनी ही आर्गां आतां येवची आहात. कित्याक ह्या जिवितांतल्यान आमी ह्या कश्टांतल्यान आमी देवाक विश्वासी रावल्या. मातेव शुभवर्तमानकार दुसऱ्या शब्दान सांगोचें म्हटल्यार ह्या भाग्यांसून जेजूची जिवितूच आमच्या मुखार दवरता. आनी आमी पळयता जेजू आपल्या जिवितांत ही भाग्य जियेलो. सगळ्या कश्टांत आनी दुमाळ्यान जेजून ह्या भाग्यान भाशेन आपलें जिवीत जिवन आमच्या मुखार साक्ष दवरली. देखून सोर पुर्विदार बापान पुनर्जीवनपणाचो अनुभव ताका दिलो. आमी जर ह्या भाग्याचे नादार मानले जाल्यार भाग्योन फ्रांसीस हालींच्या दिसांनी आमकां आमच्या जिवितांत जर भाग्योनपण अनुभवूंक जाय जाल्यार ही भाग्य जियोवंक आपयता. हे जाता आमकां मार्गदर्शक आमच्या ह्या यात्रेन संवसारांतल्या आमचे भाग्योनपण मेळोवंक. पवित्र शास्त्र किरीत भाशेन आमकां सांगता ही भाग्यां, ह्या भाग्याचो इंग्लिशेन अर्थ काडूंक गेलो जाल्यार म्हणटा ब्लेसेड, हॅपी, फॉर्च्युनेट. पूण म्हाका दिसता हे सगळे ट्रान्सलेशन ही भाशांतरां भोव उणी पडटात. कित्याक हाचो शब्दशा अर्थ न्हय फकत आनंदी वो खुशालभरीत मनीस, वो आमकां म्हणूंक जायत की सगळ्यांत फॉर्च्युनेट ताका हे फावो जाला आसलेलो मनीस,
पूण ताचे भायर आनिकूय महत्वाचो अर्थ ह्या शब्दान गुपीत दडलेलो आहा. हाचो शब्द ग्रीक भाशेन मकारियास ह्या शब्दांसून हो शब्द येता. हो मकारियास हो शब्दान आमी सोजमून घेता की आदल्या टायमार ग्रीक भाशेंत हो शब्द देवांक वापरताले. देव अशें की ह्या संवसारांतल्या सगळ्या कश्टांचेर आनी खंतींचेर तांणी जैत मेळयला. जाल्यार हो शब्द अशा मनशांक वापरताले जे ह्या संवसारांत अंतरल्यात, पिड्यार जाल्यात, आनी देखून ह्या लोकांक ह्या संवसाराच्या दोमाळ्याचें कांयच पडोना. तांचें जिवीत ह्या कश्टाचेर, ह्या संवसारांतल्या दोमाळ्याचेर वयर एकदम खेरीत भाशेन स्वतंत्रतायेचें जिवीत जालां. जाल्यार आनी एक भाशेन जेन्ना ह्या शब्दाचेर नियाळ करताले तेन्ना लोक ग्रीक भाशेन हो शब्द अशा लोकांक वापरताले जे एलीट आसलेले, उच्च दर्जाचें जिवीत जियेताले, ते वेल्दी आसले, गिरेस आसलेले, आनी असल्या मनशांक संवसाराच्या कश्टाचें आनी दुमाळाचें कांयच पडोनासलेलें. सांगूंक जालें म्हटल्यार हो शब्द भाग्यां, हो ब्लेसेड, हॅपी, फॉर्च्युनेट हो शब्द खेरीत भाशेन अशा मनशांक लागू जातालो जे हायली फेवर्ड आसलेले, म्हटल्यार ट्रुली ऑनरेबल, तांकां खरेपणी मान दिवपी, खरेंच हायली इस्टिम्ड, म्हटल्यार तांचे सारको आनी दुसरो लोक ना. जेन्ना जेजू हो शब्द तांकां वापरता, चड करून अशा लोकांनी ज्या लोकांनी आपल्या जिवितान खेरीत भाशेन गरिबी अनुभवल्या, ज्या लोकांनी शांती अनुभवल्या, ज्या लोकांनी हृदयान आपल्या जिवितान अनुभवलां, ज्या लोकांनी प्रामाणीकपणासाठी ती ताणेल्यात आनी भुकेल्यात, जी दयाळ जाल्यात, काळजां नितळ जाल्यात, सोंसकायेसाठी वावुरल्यात, प्रामाणीकपणा खातीर तांणी दुमाळो घेतला आनी जेजू खातीर तांकां ती दुमाळो अनुभव नासली, असल्या लोकांक जेजू म्हणटा की तुमी जावन आसात देवाच्या रोपण्यासारकी, देवा भाशेन देवान तुमकां व्हडलो मान फावो केला. आयची ही परब आमकां जण एकल्याक हे भाशेची मनशां जावंक आपयता. जो हांव आपल्या पयल्या चिटीन आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता ही मनशां देवाची भुरगीं. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकल्या जाल्यार ही लोकां जी देवाच्या सिंहासना मुखार उबी आसलेली, देवाच्या मेंढऱ्याच्या मुखार उबी आसलेली, दोवी आंगोस्त्रां न्हेसलेली, ताळयो घेवन जैताची व्हडली गितां गायणारी हीच ती लोकां जी ते 144,000 लोकांमध्ये व्हडल्या जम्यामध्ये हाजीर आसलेली. दुसऱ्या शब्दान सांगोचें जाल्यार ही लोकां जी जेजू क्रिस्ता भाशेन आपलें जिवीत जियेल्लीं, हीच ती लोकां जेजूच्या उजवाडान आपलें जिवीत जियेल्लीं, देवाची आपुरबायेची भुरगीं जालेलीं. जाल्यार आमी आयज आमकांच प्रश्न विचारूंक जाय, कितें हांव देवाच्या भुरग्यां सारकें जिवीत जियेतां? कितें हांव देवाच्या भुरग्यां सारकें जिवीत जिवन एक दीस ह्या सिंहासना मुखार दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून जैताच्यो ताळयो घेवन देवाक दिनवास दिवंक, आर्गां दिवंक, महिमा गावंक, ताची स्तुत गावंक आशेतां? आनी जर हांवें आसोंक जाय तर हांवें म्हज्या जिवितान कितें करूंक जाय? जेजू म्हणटा जर तुमकां देवाची भुरगीं जावंक जाय आनी देवाच्या राज्यान भितर सरोंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका म्हाज्या उतराक पाळो दिवंक जाय. आनी जो मनीस म्हाजी सेवा करता तो म्हाका पाळो दिता आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवक आसा आनी म्हजो बापूय जो म्हाजी सेवा करता ताका मान दितलो. जो म्हाजे शुभ वर्तमान 12व्या विस्वारान 26व्या वळीन आमी ही जेजूचें प्रॉमिस, जेजूची भासावणी आयकता. आमकां जण एकल्याक क्रिस्ताची शिकवण आमच्या जिवितान जिवंक आपणें आहा. आमकां जण एकल्याक आमच्या जिवितान ही भाग्यां जिवंक आपणें आहा. सगळे एसांत आनी भोग आपल्या जिवितान ही भाग्यां जियेले आनी जर कितें एसांत आपल्या जिवितान भाग्यां जियेले तर आमी देखून आमच्या जिवितान ही भाग्यां जिवंक जाता.
आयची परब आमकां किरीत भाशेन ह्या सांता भक्तांक फकत मान दिवनूय बगर ह्या सांता भक्ताच्या जिवितांसून प्रेरणा घेवन आपयता. आमकां सांगूंक सोदता की जर ह्या भागेवन तांणी आपल्या जिवितांत सर्गीचो रास फावो केला जाल्यार तुमकां देखून तुमच्या जिवितांत सर्गीचें रास फावो जातलें. बगर आमी आमच्या जिवितांत सदांच देवाच्या मुखार उबी रावंक, ती धवी आंगोस्त्रां घेवन जैताच्यो ताळयो घेवन गितां घेवंक गावंक आमकां जण एकल्यान आमची आत्म्याची आनी कुडीची तयारी करूंक जाय. हे भाग्यवंतांची जिवीत जावन ही प्रेरणादायी आमच्यासाठी आनी ह्या प्रेरणेंतसून क्रिस्ती जिवीत जियोचो आमी प्रयत्न करुया. आमेन. आमी आमचो बाबाट विचारुया. सोत मानतान देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास्पताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या उर्वी सांबाळलो. आंकवार मारये ताई जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कस सुसलें. ताका कुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदलो देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो अंजवानीन मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पयतो आत्म्यान कातोलीक पयस सोडे भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण साशणाचे जिवीत. आमेन. भोवमोगाळ बापा, समेस्त संत भक्तांनी आपल्या जिवितान जेजूक स्विकारल्या उपरांत ताच्या शिकवणीक प्रमाणे आपले जिवीत ती जियेली. आमी देखून त्या शिकवणुकीचेर आमचे जिवीत जियोंक सोदता. देखून ही किरकोळ मागणी आमी तुजे मुखार घालता. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांनी मागण्यावरवी देवाक लागीं रावून आणि आपल्या वावरांतल्यान परजेची सेवा करून आणि अशा आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान परजेक भागवेनपणाचे पावंडे चडोवंक शिकोवंक तुजी कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता. दयाळ बापा, आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो राजकारभार चलयतना जिविताच्या देखींतल्यान वेगवेगळ्या धर्माची परगटणी उक्त्या मनान पळोवन मनीसपणाक सोबता तसले जिवीत ताणें जियोंक आनी आमकांय असले जिवीत जियोंक ताणें आमकां आदार दिवच्याक तूं तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. स्वर्गीच्या बापा, भागवेनपण जोडून तुवें दर एक फामिलीच्या वांगड्याक आपोवणें दिल्या आनी ते जोडून घेवन सगळ्यांच्यान जाता. हे वळखून घेवन आमी सगळ्या फामिलीच्या वांगड्यांनी दिसा दिसपोटी पवित्र जावन भार घेवन तूं आमकां जागय म्हूण मागता. प्रितीच्या बापा, आमच्या कुटुंबातल्या दर एका वांगड्यान सांत सर्गार थांवन पडोनात पूण ते कुटुंबातूच जल्मतात हे सोत मानून आपली जबाबदारी वळखून एक घराबो कसो भाग्यवान जियेत जिवंक आनी कुटुंबातल्यानूच सांत भक्त आमकां मेळूंक तुजी कृपा आम्हा जण एकल्याचेर ओत म्हूण मागता.
ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसा खातीर जायती उचंबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी मरता. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय मेळ्ळ्या पुरो म्हूण निगा घेतल्यान सोंसणीकाय आनी घटाय, मेलोल्यांक शासनाचे सूख आनी पिडेंत असलेल्यांक वेगीच पेकोवणी लाभय म्हूण मागता. आमी आमच्या खाजगी गरजा खातीर मागोया. आमचो जबाब सोर पदवेदार बापा, ही किरकोळ मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान सगळ्या सांता भक्तांनी आपल्या जिवितान जसो विश्वास दवरलो तोच विश्वास आमी देखून तुजेर दवरता. त्याच विश्वासान ही देणी आमकां फावो करतलोय म्हूण आमी विश्वासान मागता. हें मागता हांव तुज्या क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बेटवणीचे गीत घेऊया. हिम नंबर 158, 158, पेज नंबर 95, 95. पवित्र देवा आमच्या मोगळ्या बापा, जेजूच्या मरणा पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुझ्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केले आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोवतणी आसूं भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिन पासून हो यज्ञ तुका समर्पिता. तांचे विनवणे ह्या यज्ञा वरवीं आमचे जिवीत फलाबरीत जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बरोशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्वोत बेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या आवयचो सर्गीच्या जेरुसलेमाचो आयज करता आमी उत्सवाचो दाबाचो. थंय मोहिमेक पावलेल्या आमच्या भाव भयणांचो शासनाक गाजता वाखाणणेचो ताळो.
पळोवन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता संतोष पवित्र सभेचो आमी तुजी असोक वाटसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान सोडून वेतावती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शिकी फुडें सोदता दावी दावी आनी सोबेज तुज्या दुता भक्ता सांगाती आतांच तांव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देवी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशीन पोस्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तिसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्ज घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेज घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्ज नवे आनी साश्णीक कराराचें हें रोगत पातकांचें गोगसुणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुर पोर गोठुया सुन्याची सुरवांगी होऊन लोकाता आनी एका शीतले बी येता तितले सगळी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्ज आमी तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतेले आमी समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बाबा ऑलिन आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ले सोमेस्तांक तुजे पुरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता हांव कुवार मारी देवाची माये सांगाती बागेवन जुजयतीचो पोती बागेवन दोन दुतां आनी सोरू घाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर साशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशनान आमेन. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा सुर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां जाला तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गाण्यान पडूंक नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सगळीच परसोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन वतरायता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय साशनाच्या साशनान सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शीचे जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी प्रसाद गीत घेऊया. हिम नंबर 207 207 पेज नंबर 1 2 3. Matka, co
म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चलयता. कांयच म्हाका उणें ना जालां. तुजी चोर ना. तुय म्हाका विसुतो दिता. कोण उदका सोरिता वयता. कोण उदका सोरिता वयता. परमेश्वर म्हाका चलयता. कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चलयता. कांयच म्हाका उणें ना जालां. पत्मीक कोमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत म्हणटा. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेसू, हांव तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारतां. आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोडसरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोबें तुजीच अजापवन पदवी आनी ओगणीत पवित्रताय संतोश भरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या भावा भयणांच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडो, दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेटीन तुज्या मोहिमेवन भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. कोरोना विशाणूंतल्यान सुटके खातीर मागणें करुया. सोर पदवीदार आणि काकुतीच्या देवा, तू तुझो मोग सगळ्या संवसारात सगळ्या सुवातेर दाखयतास. आमची मागणी दयेन आयकून घे. ह्या संवसारान जायत्या सुवातेर कोरोना विशाणू जायतो लोक बाधित जाला. आम्ही तुझे लागीं ह्या रोगाचेर वेगीच्या वेगी उपाय मेळचे पासत आणि जी ह्या रोगान पिडेस्त आसात तांकां पेकवणी मेळची म्हणून नम्रतायेन मागता. ह्या रोगाचेर उपाय सोदून काडतल्या दोतोरां पासत आमी मागता. तांकां ते बेगीनूच मेळचे. तेच भाशेन सरकार आणि मनशाच्या सावधी पासून वावुरतल्या भावा भयणींनी मनशाच्या बरेपणा पासून सदांच बरी पावला फुडें मारल्या पुरो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सोमेस्तांक ह्या फेस्ताची उनवनीत परबी आमी शेवटचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे हात जोडात आनी मागणो भागोयात. तुमचो जबाब आसतलो. आमेन. सगळ्या भक्तां
आनी संतांची आयज आमी परोप समरमता तांची महिमा आनी संतोष देवा थावनूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशीर्वाद दिवं. आमेन. संत भक्तांच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटो ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेलाचे चाकरेक तुमचे काळीज आनी मन लावन तुमकां गोटाय मेळूं. आमेन. सुर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा अनोदभरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या गोपांत साशणांक संतोष भोगूंक पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटचे गीत घेऊया. हिम नंबर 253, 253, पेज नंबर 150, 150.